If you think what's happening in Goa right now, then this is what happening in Goa. हांव आसा सद्याक बांबोळे कुर्का जो बीच आसा थंयसर आनी जे लोकल MLA आसा विरेश बोरकर हांचेनी एक कन्सर्न आनी एक अलर्ट हांगासर रेज केल्लो तो म्हळ्यार हांगासर जावपी एक कन्स्ट्रक्शनाचो वीच इज अगेन्स्ट द नेचर म्हणपाक शकता आमी. CRZ लॉ आसा आनी CRZ लॉच्या अंडर आमी कसलेच जे परमनंट स्ट्रक्चर किंवा जे कॉन्क्रीट मटेरियल आसा ते हांगा बिल्ड करपाक शकना जे कोस्ट लायन आसा तातूर. पूण हांगासर अकॉर्डिंग टू विरेश बोरकर तांच्यांनी क्लेम केल्ले प्रमाण हांगासर हे जे एक स्ट्रक्चर जाता वीच इज इलिगल अशें तो म्हणटा. जो बांबोलीम बिचाचेर बिहायंड ग्रँड हायत हॉटेल हेजे फाटल्यान जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन कॉन्क्रीट वॉलान बांदता जो रिटेनिंग वॉल कॉन्क्रीट वॉलान बांदता आनी हेजी कंप्लेन जी आसा ती आमी सगळ्यांक केल्ली आसा. ती कंप्लेनीचेर कितें केलां कित्याक लागून स्टॉप ऑर्डर आजून पासून काडूं ना हे एक प्रश्न विचारपाक गेले. तशेंच कन्स्ट्रक्शनाची कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन जाता जेका सारको प्रोविजन एज पर द TCP एक्ट एज पर द पंचायत राज एक्ट एज पर द PWD रुल्स आसा हेज्या बाबतींत जे रोड आसा रोड जे आसा ते रोड 3 मिटराच्या हितून ते प्रपोज रोड 8 to 10 मीटर दाखोवन व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हेंच्यांनी दिले आसा. ह्या बाबतींत आमी आयज कुर्का बांबोलीम पंचायतीन वचोन धाड घातली आनी थंय वचोन विचारपाक लागून पण थंय लोकल जो सरपंच आसा ती सरपंचूच अवेलेबल नासली तसोच सेक्रेटरी अवेलेबल आसलो. त्याच नंतर आमी जो BDO आसा BDO कॉल करून विचारले की ह्या इशूंचेर सेक्रेटरी कित्याक लागून जबाब दिना. सेक्रेटरीन लीव घातल्या म्हणून तो लीव आयचे दिसा तेंच्यांनी घातली आनी आमी जेन्ना पंचायतीन वयता तेन्नाच लीव कित्याक घातली हो एक प्रश्न चिन्न पडटा. आनी हो जो पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो आसा हो तांकां पूर्णपणे सपोर्ट करता अशें तरी दिसता. बट क्वेश्चन इज वेन MLA इज रेजिंग सच कन्सर्न आनी एक व्हिडिओ व्हायरल करता स्वता येवन ऑन सायट कंप्लेंट करता एंड देन अगेन जर जे ऑथॉरिटीज आसा ते काम करिना जाल्यार वेर वी आर हेडिंग आमी खंयच्या वाटेन वयता आमी गोंयकार खंयच्या वाटेन वयता गोवा खंयच्या वाटेन वयता हो प्रश्न चिन्ह उबो जाता. आमी जर खंयचें घर इलिगल आसा गोंयकारांचें घर इलिगल आसा जाल्यार तें मोडपाक आमी 2 मिनटां काडिनात आमी वतात आनी कंप्लेनी घालतात आनी सगळेच पुलीस किंवा बाकीचे सगळे जाण येवन थंयसर घर मोडपाक सुरवात करता किंवा बाकीच्यो गोश्टी जाता. बट अशे तरेचे जे कन्स्ट्रक्शन आसा जर ते इलिगल आसा जाल्यार आजून पर्यंत कोणेच कशी हाजी दखल घेवंक ना काय हाज्या फाटल्यान आनीक कोणाचो हात आसा. लॉ एंड ऑर्डर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्टेट आमच्या खंयच्याय समाजान काम करता आसतना. पूण लॉ एंड ऑर्डर जर खराब जाली जाल्यार स्टेट इनबॅलन्स जावपाची शक्यता आसता आनी ते जर चालूच उरले जाल्यार स्टेटाची हालत कितें जावपाक शकता हाजो अंदाज तुमकां आजून गोंयकारांक खरेंच येवंक ना आसतलो जर तशें मोठ्या प्रमाणान जावपाक लागले. कारण आयज काल आमी पळयता वेगवेगळे तरेचे लॉ एंड ऑर्डर इश्यूज जावपाक लागिल्ले आसा बिकॉज एका फाटल्यान एक अश्यो बातम्यो आमकां आयकपाक येता. आनी जर आमी रायटली एक्शन घेवंक ना टायमार एक्शन घेवंक ना जाल्यार ताजो इफेक्ट पुराय गोंयाक सोंसचो पडटलो. हे म्हाका दिसता गोंयकारांनी चिंतपाक जाय. ही एक बारीक गजाल दिश्टी पडटली तुमकां बट हाजो इफेक्ट पुराय नेचराचेर कितलो जावपाक शकता. नदीचो दर्याचो आपलो एक अस्तित्व आसा आपलो एक बिहेवियर आसा. तो बिहेवियर राखून दवरपाचें काम आमच्या पुर्वजांनी केलें. आमच्या पुर्वजांनी केन्नाच अशे तरेचे स्ट्रक्चर्स किंवा अशे तरेच्यो रॅम्पेड गोश्टी ज्यो आमच्या एनवायरमेंटाक माल पडपाक शकता अश्यो करूंक ना. पूण आयज काल आमकां हें दिश्टी पडटा आनी ते एका खतरनाक मोडाचेर आमकां खतरनाक एका लेवलाचेर व्हरोन दवरतले. आमी केरला सारकिल्या स्टेटींनी येदो व्हडलो आमी इफेक्ट पयलो ताजो येदो व्हडलो हुंवार येयल्लो पयलो. पूण ताजे वरसून आमी कितें शिकले काय ना हाजो एक मोठो प्रश्न चिन्ह उबो जाता. जर हे स्ट्रक्चर इलिगल आसा प्रश्न एक आसा की हो जर स्ट्रक्चर इलिगल आसा जाल्यार एक्शन कोणाचेर जातली. आजून पर्यंत एक्शन कित्याक जावंक ना. आनी जेन्ना लोकल MLA जो लोकांचो रिप्रेझेंटेटीव आसा तो जेन्ना येवन कन्सर्न रेज करता तेन्ना गव्हर्मेंटान स्वता फुडें सरून ते आयकून घेवप गरजेचें आसता. ते फुडें सरून ताजेर एक्शन करप गरजेचें आसता. आनी जर हांगासर तशें कितें जालां जाल्यार ज्यो मशिनरीज यूज जाला त्यो सील जावपाक जाय. जे कोण इनवॉल्व आशिल्ले जाणी कोणी केला तांचेर एक्शन जावपाक जाय. आनी हे सद्या तुमी पळयता दिस इज वॉट हॅपनिंग इन गोवा रायट नाव. आनी हे पुराय जग पळयता पुराय भारत पळयता. दिस इज नॉट द गोवा which you want to see and of course the Goan wants to show you this is the Goa which is beyond our imagination because this is one thing which is happening which is not good, which is not right in Goa right now, and we as a Goan I think we should raise a concern about this. You are watching